काढून पळयचे आसत जाल्यार गोंयांतली 1000 देवळां जी आसा ही पोर्तुगीजांनी नश्ट केल्ली आनी लोक स्थलांतरीत जाल्ले। आमी जेन्ना इतिहास काढून पळयता, हांव केरळ हांगासर गेलो जाल्यार थंयसर म्हणटा आमी 350 वर्सां पयलीं गोंयांतल्यानूच आमी आमचो देव घेवन हांगा आयल्या आनी आमी देव हांगासर स्थापन केला, तेय कोंकणी उलयता। तर सोमनाथ मंदिर हें कितलीशीक फावटी आक्रमण ज्यांच्यांनी ह्या देशाचेर केलें तांच्यांनी पयल्यान पयलीं मंदिरां मोडपाचो प्रयत्न केलो। गोंयांतूय बी तो इतिहास आसा, मुद्दामून तुमी काडून पळयात। पोर्तुगीजाच्या कार्यकाळांत तांच्यांनी सगळ्यात पयलीं व्हडलें आक्रमण कोणाचेर केलें, तांच्यांनी धर्म परिवर्तन करच्या पयलीं आमची देवळां नश्ट करपाचें काम केलें। तांच्यांनी प्रत्येक गांवांतलें देवूळ मोडून उडोवचेलें, नश्ट करपाचें। हें कित्याक केलें तर लोकांनी एका जाग्यार येवचें न्ही, लोकांनी भजन किर्तन मनन करचें न्ही आनी आपलो धर्म सांबाळून दवरचो न्ही म्हणून केलें। आनी सोमनाथ पर्व हें ताजें उदाहरण आसा। जितके फावटी देवूळ मोडलें तितके फावटी तें परत बांदलें, उक्तावण केलें आनी त्या उक्तावणाक आयज 75 वर्सां पुराय जाता आनी त्या 75 वर्सां पुराय जाता हें आमच्या खातीर खूब अभिमानाची गजाल आसा। सोमनाथ पर्व वर्ष म्हणून सेलेब्रेट करपाचें थारायलां। देशभर वेगवेगळ्या धार्मीक स्थळाचेर, धार्मीक स्थानाचेर वेगवेगळे कार्यक्रम जावपाचे आसा। तशाच पद्दतीचो आयचो हो पयलो कार्यक्रम गोंयांत आमी ह्या ओल्ड गोंयच्या आमच्या तपोभुमीत हांगासर म्हणजे जेणे आयोजन करता, हांव सगळ्यात पयलीं अभिनंदन करता आनी आभार व्यक्त करता जगद्गुरू नरेंद्रचार्य महाराज हांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता। हांव चड वेळ उलोवचो ना, बट तुमी जर गोंयचो इतिहास काडून पळयचे आसत जाल्यार गोंयांतली 1000 देवळां जी आसा ही पोर्तुगीजांनी नश्ट केल्ली आनी लोक स्थलांतरीत जाल्ले। आमी जेन्ना इतिहास काडून पळयता, हांव केरळ हांगासर गेलो जाल्यार थंयसर म्हणटा आमी 350 वर्सां पयलीं गोंयांतल्यानूच आमी आमचो देव घेवन हांगा आयल्या आनी आमी देव हांगासर स्थापन केला, तेय कोंकणी उलयता। हांव सरप्रायज की मोठ्या प्रमाणांत थंयसर जे आसा पळय न्ही तेंच्यांनी आपलें कुलदैवत स्थापन केलां आनी सगळे कोंकणी उलोवपी गोंयकार जे 300 वर्सां पयलीं म्हणजे ते सांगता आसतना सांगतात की पोर्तुगीज हांगा आसतना आमकां येवपाक मेळनाशिल्लें आनी तेन्ना आमी कितें म्हणटाले, कावळे मामा चल रे गोंयांत आनी आमच्या देवाचें दर्शन घेवन आमकां परत यो, हेंय बी ते म्हणटाले। कारण थंयसरूय वचून त्या लोकांक मेळपाचो योग म्हाका मेळ्ळो। हांव जेन्ना पळयतां की होल कोस्टल बेल्टांत गोंयांतले कितलेशेच लोक हे प्रस्थापीत जाल्ले, विस्थापीत जाल्ले, म्हणजे हांगासल्यान गेले। ज्यांची ती देवळां मोडली तांच्यांनी हय आपलें हेंच कुलदैवत आसा म्हणून थंयसर येवचें, ह्याय देवळाची सुरवात रोखडीच जातली। आमी गोंयांतलो जर इतिहास काडून पळयत जाल्यार तें कोटी तीर्थावयलें देवूळ हें तेन्ना मोडलें पोर्तुगीजांनी। लोकांनी आपलो देव व्हेलो आनी नारव्यां दवरलो। छत्रपती शिवाजी महाराजान देवूळ जें आसा हें परत एकदां बांदलें आनी सप्तकोटेश्वराचें देवूळ हें 16व्या शतकांत म्हणजे शिवाजी महाराजान बांदलें आनी तें परत जीर्ण अवस्थेंत आयिल्लें। तें परत लोकार्पण करपाचो योग जो आसा हो म्हाका मेळ्ळो।